लोकांचो प्रतिनिधी म्हूण वेचून दिल्ले आमदार वेचून येतकच आपल्या स्वार्था खातीर एका पक्षांतल्यान दुसऱ्या पक्षान उडयो मारून लोकांचो विश्वासघात करतात. तशेंच परते परते राजिनामे दिवन विनाकारण लोकांच्या पयशांतल्यान वेचणूक घेवपा खातीर वेचणूक आयोगाक लायतात. विनाकारण परती परती वेचणूक घेवन लोकांचो पयसो इबाड जाता. तांचे मात ह्या प्रतिनिधीक कांयच पडिल्ले ना. मात मोगो पक्ष हे ह्यान मुखार खपोवन घेवचे नात. मांद्रेचो आदलो आमदार दयानंद सोपटे आनी शिरोड्याचो आदलो आमदार सुभाष शिरोडकार हांणी लोकांचो विश्वासघात केला म्हूण मोगो पक्षान दोगय आदल्या आमदारांच्या विरोधान न्यायालयान गेल्यात. तशेंच गोंयचो सभापती आनी वेचणूक आयोगाकय प्रतिवादी केल्या. न्यायालयानच कितें तो निर्णय घेवचो अशी मागणी मोगो पक्षान केल्या. आमदार सोयता अशें न्हू, ते आमदार गेल्या कारणान जो खंयच्याय पक्षाचो आसूं तो, जो प्रामाणीक जो कार्यकर्तो आसता, निश्ठावंत कार्यकर्तो आसता, सच्चो कार्यकर्तो आसता, ताका दूख जाता. आनी अशा प्रकारच्या कार्यकर्त्यांची संख्या दिसेन दीस कमी जायत वतली आनी वयतात. कारण तेंचे नेतेच जर हांगा थंय जावंक लागले जाल्यार ते कार्यकर्त्यांनी कितें करपाचे. त्यामुळे आमकां भंय दिसता की फुडें फुडें कार्यकर्ते म्हणजे सगळे कॉमर्शियलायजेशन जातले काय कितें, व्यापारीकरण जातलें काय कितें, कार्यकर्त्यांचो एक तंबू जातलो व्यापार अशें जातलें काय कितें, म्हणून हें थांबोवपाची गरज आसा. आनी ताका लागून आमी एक रीट पिटिशन घातला. तेजो मध्यार्थ असो आसा रीट पिटिशनाचो की अशें जें करून करता आमदार जे आसून ह्या पक्षान ज्या पक्षान वयता तांकां एक स्ट्रिक्टली तेजें आसचें. निदान तांकां त्या निवडणुके पुरते तरी स वर्सां खातीर किंवां त्या निवडणुकेर ते परत निवडणुकेचो अधिकार दिवंक जायना किंवां तांकां बॅन घालचें निवडणुकेचे. तिणें राजिनामो दिलो 5 वर्सां पर्यंत तुका आनी हें ना हे टर्म सपासत अशा पद्दतीचे आमी रीट पिटिशन पक्षा तर्फे काल घातला. खरें म्हणजे जेका आयज दूख जाल्या पळय तेणें करपाचें, हें एक्चुली काँग्रेसीन करपाचें की तांकां चड दूख जाता. पण तें कित्याक करिना हें थोड्या काळान घराचेर कळटलें आसतलें. पण आमी स्ट्रोंग आसा तेजेर, आमी स्ट्रोंग आसा. हितून खंयच्या पक्षा विरुद्ध ना आमी किंवां सरकारा विरुद्धय ना. हें फक्त आमी जनतेक दाखोवपाक की जनता शेवटी आपलो निकाल दितलीच मतदारातर्फे मतपेटीतर्फे. पण आमी फक्त कायद्यान वचोंक सोदता, पळोवंक सोदता की कित पर्यंत आमी ते धरचो शकतले काय म्हणून. म्हणून आमचो एक प्रयत्न आसा आनी कोर्टान आमी रीट पिटिशन घातला. ते आमी इतलेंच म्हटला, इतलें म्हटला की कोर्टान आमी म्हाका म्हणटा की जे दोन आमदारांनी हल्लीच जे दोन आमदार सुभाष शिरोडकर आनी दयानंद सोपटे हेंच्यांनी जो राजिनामो दिलो आनी लागलीच तो एक्सेप्ट केलो, हें योग्य आसा काय कितें हें कोर्टान ठरोवचें. योग्य अयोग्य हें कोर्टान ठरोवचें. वेदर तें आसचें काय ना हें कोर्ट ठरयतलो. शेवटी आमी तेजेर भाश्य करिना. पूण आमकां दिसता की कोर्टान हेजेर निर्णय जरूर घेवचो. एकदा वेचून आयल्ल्या आमदाराक मदींच राजिनामो दिल्यार ताका परत वेचणुकेक रावपा खातीर तशेंच कसलेच सरकारी खात्याचेर संचालक नाजाल्यार आनीक कसलेच पद घेवपाचेर बंदी आसची अशी मागणी मोगो पक्षान आपल्या याचिकेन केल्या. अशे जे पार्टी जे सुट्टात मदींच तांकां म्हणटा ते आनी फुडें त्या उर्वरीत टर्मा खातीर इलेक्शन निवडपाक बंदी हाडची किंवां कसलेच तरेचे फायद्याचे पद तांकां दिवच्यो न्हू. हेजेर कोर्टान निर्णय दिवचो, कोर्टान हेजेर विचार करचो, तो तेंच्या हेज्या प्रमाणे निर्णय दिवचो, कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे दिवचो. आमी त्या कोर्टाक फोर्स करूंक शकना. आमी फक्त आमची भुमिका मांडटा अशें अशें आसचें म्हणून. तशेंच इलेक्शन कमिशन आसा पळय, ते इलेक्शन कमिशनाचेरूय तेंच्यांनी डिस्कॉलिफिकेशन केल्लें. तेंच्यांनी हेजेर विचार करून सरकाराक योग्य ते पावले उचलपाक सांगचे, कितें कितें करपाचें तेजे बाबतींत. आमचें मुख्य हेंच आहा की अशें घडच्यो न्हू. खंयच्या पक्षान निवडून येवन तेणें हो टर्म आसतना कारण नसतना वेगळेंच अशें राजिनामो दिवन दुसऱ्या पक्षा कडेन संधान बांदच्यो न्हू अशें आमचें म्हणणें आहा. म्हणून आमी कोर्टाची दारां आतां ठोठावल्या आहा. कोर्टाचो निर्णय कितें जातलो हो कोर्ट ठरयतलो तें.